नमस्कार. आयज तुमी पळयता, सांखळी म्युनिसिपल कावन्सील हांणी एक नवीन उपक्रम सुरू केला, तो म्हटल्यार felicitation counter for, sorry, facilitation counter for आमचे senior citizen as well as all the people. कितें आसलेलें, आमचे सांखळी म्युनिसिपल पालिकेचें जें ऑफीस आसा तें कितलींशींच वर्सां तिसऱ्या फ्लोराचेर आसलेलें. लिफ्ट लागताली, केन्ना केन्ना इलेक्ट्रिसिटी नासली जाल्यार चलत तिसऱ्या माळ्याचेर येवचें पडटालें आनी बरोच लोकांक प्रॉब्लेम जातालो. आनी आमकां ऑनरेबल सीएम सर सदांच म्हणटा, अंत्योदय तत्वाचेर काम करा, जाणट्यां पासून नेणट्यां पर्यंत सगळ्यां खातीर. सो आमी चिंतलें की एक काम करचें की हो फॅसिलिटेशन कावंटर, जितून इनवर्ड, आवटवर्ड टॅक्स, पयशे भरप, हे सगळे कावंटरूच आसा किंवा कसल्यो enquiry related to new scheme, हे सगळे कावंटरूच आमी ग्रावंड फ्लोराचेर हाडचे. तशेंच नगराध्यक्ष जाल्या पासून पयलो उपक्रम हो हाती घेतलो. 3 म्हयने लागले आमकां हें सगळें करपाक आनी हो आमी फॅसिलिटेशन कावंटर सकयल हाडला आनी ताचो बरोचसो फायदो तुमी आमच्या सगळ्या थळाव्या सिटीजनाक जातात ना पळयता. हांव सगळ्या लोकां लागीं मागता की हेजो तुमी जास्तीत जास्त फायदो घेवचो आनी अशे जे नवे उपक्रम किंवा नव्यो आयडियाज आसा, ज्यो तुमी आमच्या पर्यंत पावोवच्यो आनी आमी ऑनरेबल सीएमाच्या मदतीन त्यो तुमच्या पर्यंत उपलब्ध करून दितली हाची शाश्वती दिता. देव बरें करूं. जाणट्यांक बी हें जाता न्हू, त्रास जाता, तो वयर वचपाक येवपाक बरें पडटा आनी बेगीन जालें, बेगीन जाता वयर. पयलीं तुमकां लिफ्ट ना जाल्यार चलत वयचें पडटालें. लिफ्टूय ना जाल्यार मागीर चलत वचपाचें पडटा. सो कावंटर करून हांगा कावंटर केला म्हणून बरें. कणेकर, ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर, तसोच सांखळी म्युनिसिपालिटीचो वायस चेअरपर्सन. आज आमी हे सकयल हो कावंटर सुरू केला लोकांच्या सोयी खातीर की कोणाक आमच्या वयर वचचें पडटा, जाणट्यांक बिणट्यांक त्रास जाता, तो जावचो न्ही, तुमची सोय सकयल जावची ह्या खातीर आमी हांगा बर्थ म्हणा, डेथ म्हणा, बाकीचे सगळ्यो ज्यो बारीक बारीक सोयी ह्यो आसतात, त्यो सगळ्यो हांगा उपलब्ध करून दिल्या. आमच्या सीएमाच्या आदेशा प्रमाणे सीएमान आनिकूय सांगलां, जर तुमकां आनीक शक्य आसा जाल्यार सगळें आनिकूय सकयल आमकां तुमकां फॅसिलिटीज दिता. सो वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांक जर लोकांक सोय जाता अशी, लोकांक त्रास जायनासतना लोकांक जे कामां जाता तशें कावंटर आमी ओपन करुया. आनी खरेंच तुमकां सीएमाचे व्हडलो आदार आसा की आमी लोकां खातीर हांगा कितें बाकीच्यो सगळ्यो तरेच्यो सेवा उपलब्ध करून दिवं शकता. कोणाकूय जर दिसता की आमकां आनीक कितें तरी हांगा जाय सायटीक की जे लोकांक त्रास जाता, ते त्याची सोय हांगा आमी उपलब्ध करून दिवं शकता. आनी आमचो सीएम आमकां सतत ह्या गोश्टी खातीर सहाय्य करतलो अशी आमकां अपेक्षा आसा.